कोंकणी उलोय लंडन फुलोय आवाज 99.8 FM साऊथहॅम्प्टन UK. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता आनी देवाच्या आशिर्वादान सादर कोत्ता ही म्हजी 11वी कविता. कवितेचें नांव पावसा पावसा यो रे यो. पावसा पावसा यो रे यो, आख्खो जून चुको गेलो. कित्याक म्हूण उशीर केलो, जुलयान पुणी बरोच यो. आदीं पावस वेळार पडो, शेतकारूय तयारेन रावो. करून बेबो रोडो, आतां बेबोय रोडपाचो बंद जालो. पावस पडोन मारी गडगडो, त्या गडगड्यार सांगटा चडो. आतां तेंपूच सगलो बदललो, कित्याक मनीस देवा परस व्हड जालो. पावसा पावसा यो रे यो, देवूय म्हूण कितें सोंसतलो. देवान रचला संवसार वो, ताका रेस्पेद दिना मनीसायचो. झाडां रानां केलीं कोबार, पावसूय म्हूण कसो पडटलो. मनीस सृश्टीचें घालता पाड, देव पयसर पळयतलो. आदीं सगलें वेळार घडो, मनीसूय देवाक भियोन चलो. आतां वारी वा दिगांबरा, देवूय येवन ताका भेटलो. सांतांतोनी लागीं पावस मागो, आतां दिगांबर डायरेक्ट उलयतलो. मनशाची चड जावन आशा, संवसाराची जायत वेदा दुर्दशा. संवसाराचें बदल्लां चाट, एक दीस आमचेर पडटली लाट. पावसा पावसा यो रे यो, तुका दिता पयसो. अशें म्हणून आमी पावस मागो, आतां देवूय आमचेर बेजारलो. पावसा पावसा यो रे यो, तुका दिता पयसो. पयसो जालो फोटो, आतां पावसूय फुटूंक लागलो. देव बरें करूं.